देव बरो दिस दिव सगळ्यांक आनी सगळ्यांक गोंयच्या साहेबाची परब आवडटा. 3 तारखेर फेस्त लागीं पावतायलां आनी गोंयच्या साहेबान आमचेर बेसांव घालूं, संवसाराचेर बेसांव घालूं, दुयेंस पिडा पयस करूं. म्हजो इश्ट फादर मायरन रायतूरचे इगोर्जेन पादकूर कसो थंय वावुरता, आमचो बरो इश्ट, म्हजो बरो इश्ट आदींच तान पाद्री जावच्या आदी तान तो म्हजो खूब बरो लागशिल्लो आनी मोगाचो इश्ट. आयज हांवें चिंतलें वचून ताका एक बॅट दिवंक. हांव जायते फावटी ताका सांगतालो, फादर म्हाका सेमिनारीन व्हरोन दाखय रे पाद रागनाथाचो रूम, तो खंयच्या रुमान रावतालो आनी खंय ताका एटॅक आयलो, खंय सिमितेरीन ताका पुरलो हाचे वयर थोडी म्हायती दिवंक हांवें फादराक म्हटलेलें. तर आयज अकस्मात तो मातसो फ्री आसलेल्या कारणान हांवें ताका सांगलें, फादर हांव तुका भेटो घेता आनी म्हाका मातशे पाद रागनेलाची म्हायती वो थोडी ताची पिक्चरां वो थोडे ताच्यो सुवात्यो ज्यो ताणें उजार केल्ल्यो त्यो म्हाका दाखय म्हणून. सो तेका हांव आतां फादर मायरनाक मेळ्ळो, का हांव रायतुराक येता आनी हांव ऑलरेडी थंयसर पावत आयलां आनी थंयसर वचोन हांवें फादराक सांगलां, फादर आमी तुजी बायकूच घेवन या, म्हजी कार थंयसर दवरता म्हणून. सो कांय खिणा भितर म्हाका फादर मेळतलो आनी थोडो वेळ ताजे सांगाताक सारून हांव तुमचे मेरेन दवरतां. हाय, आमी सद्याक राशोल सेमिनारीन आसात आनी म्हजे सांगाताक म्हजो इश्ट चडा मोगाचो काळजांतलो इश्ट फादर मायरन म्हजे सांगाताक आसा. हय, फादर सांगता ते प्रमाणे पाद रागनेल ह्या रुमान रावतालो, हातून हातून रावतालो आनी निमणो पाद रागनेल ह्याच रुमान सोंपलो आमकां बाग हांगासर. आयज फादर मायरना सांगता हे सगळें पळोवंक हे देखावे पाद रागनेलाचे. आनी हे बेडीचेर पाद रागनेल जियेतालो म्हणजे न्हिदतालो हे बेडीचेर आनी हेच बेडीचेर पाद रागनेल सोंपलो हो पवित्र जागो आनी पवित्र वस्तू हांगासर आमकां पळोवंक मेळतात. हे मेज फादर सांगता ते प्रमाणे पाद रागनेलाचे आनी हो कुरीस आपल्या आंगार घालतालो, पाद रागनेल आपल्या आंगार धुतालो तो कुरीस आयज आमकां हांगासर पळोवंक मेळटा. बाग आनी आतां आमी जी चलतात ती वाट जावन आसा सेमिनारीचे इगोर्जेन वचपाची. हांव फादर सांगता आतां इगोर्जेन वचूंक भायसरला. खरेंच्यो आदली वस्त पळोवंक खूब बरें दिसता. ही आमची गोंयची गिरेस्तकाय, संस्कृताय आनी आमकां व्हडपण. आनी सद्याक आमी आतां हांव आनी फादर इगोर्जेन पावल्यात आनी हातून डेली सकाळचें मीस जाता. शर्मा करताना
या कुलपितराचे आणि मोरणा झालं समजा आपण आता या कुलपितराचे पात्राग्नल जेव्हा या पुलपुत्राचेर रावून शर्माव सांगतालो तेव्हा याच पुलपुत्राचेर ताका आताक आयलो. आनी ही जावन आसा ती सिमितेर हे सिमितेरीन पादरागनेलाक मातयेक लायलो. आनी सद्याक हांव अदमायरनाच्या सांगाताक रायतूरचे सिमितेरीन भितर सरलेलो आसा. किरीत भाशेन पळोवंक पादरागनेलाचो फोंड आनी ह्या कामा खातीर हांव किरीत भाशेन फादर मायरनाक देव बरें करूं म्हणटा, कारण ताणें जाय तो तोकूच घेतलो ह्यो वस्तू सर दाखोवंक. हो जावन आसा पादरागनेलाचो फोंड. हातून ह्या फोंडान म्हणजे ह्या जाग्यार ताका पुरलेलो आमकां बाग गोंयकारांक, आनी आमी देवा लागीं मागोवंक जाय, बिण्या लागीं मागोवंक जाय बेगीनूच ताका अल्तराचो मान फावो जाल्यार पुरो म्हणून. जायते जाणांक आपले मागलेली मागणी फावो जाता. सो दुसऱ्यांनी येवचे बरेपण पादारनेला वरवीं तुमच्याय जिवितांत फावो करचे आनी एकाय आमच्या भावाक पात्री भावाक बेगीन सांतारासो मान फावो जावं. किरीत भाशेन फादर मायरनाका देव बरें करूं म्हणटा, कारण आयचो वेळ ताणें म्हाका दिलो. आनी किरीत भाशेन सेमिनारी वयर आनी पादरागनेला वयर ताणें म्हाका जायती म्हायती दिली. हाचे खातीर हांव ताचे उपकारिता काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. सदांच तो म्हज्या सांगाताकूच न्हय, आमच्या सगळ्या तियात्रिस्तांच्या सांगाताक आसता. तियात्र म्हणल्यार आमकां तियात्रिस्तांक पळोवंक, आमकां आदार करूंक सगळ्या कामांक तो आसता. हाचे खातीर हांव मागतां पादरागनेला लागीं ताचेर साबार बेसांवां घालूंक, आमचो धोरम फुडें फुडें व्हरोन उंचल्या पांवड्यार पावूंक. हांव पादरागनेला लागीं मागतां, देवा लागीं मागतां, फादर मायरनाक बरी भलायकी आनी सावध दिवंक. आयज हांवें फादर मायरनाच्या सांगाताक राशोलचे सेमिनारीन वचून रायतूरचे सिमितेरीन वचून पादरागनेलाच्या जिविता वयर थोडेच ताचे देखावे हांवें तुमच्या फुड्यान दवरल्यात. त्या बराबर हांवें सेमिनारीतले जे पादरी जातात थंयसरले कांय देखावे शूट करून हाडलेले आसात फादर मायरनाच्या सांगाताक. ते हांव दुसऱ्या एपिसोडान तुमच्या फुड्यान दवरतलो, पूण सध्या कांय जे पादरागनेला वयर आमी कितें शूट केलां थोडेशे ते हांव तुमचे मेरेन दवरतलो. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुमी म्हजे व्हिडियोज पळयतात, लायक करतात, शेअर करतात, चॅनल सबस्क्रायब करात. ही म्हाका एक उमेद. हांव आदिस्तान पाद्रीची, देवाची, सायबीणमाची कांतरां म्हणत आयलां, आनी पाद्रीच्या जिविता वयर कितेंय तुमचे मेरेन पावंक म्हाका खुशी भोगता. आनी एक म्हजे काळजांतली उमेद तुमी मानून घेतात, पळयतात, आयकतात आनीक हे शेअर करतात, लोकां मेरेन पावयतात. ताचे खातीर हांव लॉरी ट्रवासो एंटरटेनमेंट 16 ह्या चॅनलाच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी होच मोग मोहिपास तुमचो म्हाका मेळतलो ही आशा बाळगिता.
तुमचेर तुमचे फॅमिलीचेर तुमच्या घराब्याचेर गोंयच्या साहेबान पाद रागनेलान साबार बेसावांगारो।